तीन फेमस पंचायत सांकवाळ पंचायतीचो मेंबर वॉर्ड नंबर 3. आज आम्ही 6 जण पंच मेंबर आउट ऑफ 11 एकठांय जाले आणि नो कॉन्फिडन्स मूव केला कोणाचेर, सरपंचाचेर आणि डेप्युटी सरपंचाचेर. आता ही पंचायत एक्च्युअली डेप्युटी सरपंचच चलयता, एक्टिंग सरपंच जावन. आता सध्या आसा तो डायरेक्ट वालीस. आनीक जशें तेणी सांगला सगळ्यांनी, तेणी फक्त तांकां गिरीश पिल्लेक आनी डेरेक वालिसाक तेंचे कडेन तेंचे जमना म्हणूनच ते म्हाजे कडेन येयले आनी तेणी सांगलें आमी पंचायत उरलो पळय टर्म आमचो एक 14 म्हयने कितें उरल्या ते बरे भशेन चलोवया. बरे भशेन म्हणल्यार कितें, आतां तेणी सांगलां ते भशेन म्हयन्याक फोर्टनायटली मिटींग कितली जावपा जाय 2, पूण मोविन गुदिनो पंचायत मिनिस्टर कितें सांगता हांगा एसेंब्लीन 4 जावपा जाय विकली. आनी खरेंच तो सांगता ते 4 जावपाकूच जाय. कित्याक आमची पॉप्युलेशन वायज बिगस्ट पंचायत इन गोवा, आमची सगळ्यांनी चड पॉप्युलेशन आनी आमचे कडेन जे पळय कितें इश्यूज येता लोकांचे ते दाळ पडटा पंचायतीचो. 8-8 दिसांनी जाल्यार तेंचे पॉयंट्स आमी सॉल्व करपाक शकता. पूण हांगा कितें जाता 15 दिसांनी जायना. हांगा आतां तेणी सांगलें ते भशेन 7 म्हयन्याक आतां लास्ट मिटींग सप्टेंबरान जाली, मागीर नोव्हेंबरान जाली, जानेवारीन जाली, मार्चान, म्हणल्यार 4च मिटींग जाल्या. 7 म्हयन्याक 4 मिटींग कितले जावपा जाय आशिल्ल्यो एज पर कायदो 14. आनी मोवीन सांगता ते भशेन कितले जावपा जाय आशिल्ले पंचायत मिनिस्टर 28. आता 28 ना 14 ना, पूण जाल्या फक्त 4 मिटींग. आनी कितें करता, जर तर तुळशीदास नायक ना तर कोणूय चड उलयता तो ना पंचायतीन जाल्यार ती 5 मिनटांनी मिटींग काबार जाता. सो हेंकां आतां लेडीज पळय सांगता आनी बाकीच सांगता डिस्कशन जायना. खरेंच डिस्कशन जायना आशिल्लें. कित्याक हे पंचायतीन फक्त ग्रामसेवक येता, सेक्रेटरी ना आमकां. पयलीं ग्रामसेवक आशिल्लो तो नाका जाल्ले करून गेला, तो सस्पेंड जाला आनी आतां परत ग्रामसेवक येयला. तो पंचायतीन आसना, लिव्हेर आज येयलो तो आनी आतां खंय तरी गेला. पूण इश्यू कितें आसा, ते जेन्ना फायली पास करतात, फायली पास करतना डिस्कशनां येयनात. ते सांगता कितें विचारलें जाल्यार ना वयल्यान येयल्या, आमचो पंचायत मिनिस्टरान सांगलां हें करपाचें. हांव तरी धरना ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो ताका ह्यो खबर तरी आसतली म्हणून. कित्याक हे बेश्टे सांगता आनी तो खबर आसल्यार अशें करपाना. ही इज अ प्रो डेव्हलपमेंट. आतां पंचायतीचेंच घर पळय, ही पंचायत घर आमी ओल्ड पंचायती कडेन आतां आसात. 6 वर्सां जालीं. मोविन गुदिनोन पंचायत मिनिस्टरान 3 फावटी नाल्ल फोडला आनी तिसरी फावटी फोडलेलो तो 2022 नाल्ल फोडलेलो. आतां हे पळय दोगूय डेप्युटी सरपंच एक्टिंग सरपंच जावन करतात, तांकां खबर ना बाबा पंचायत घरीचा एटलिस्ट फावंडेशन स्टोन घातलो तेणें ऑनरेबल मिनिस्टरान जाल्यार फुटींग तरी जावपा जाय, प्रोसिजर तरी करपाक जाय. 6 वर्सां कित्याक लागलीं. कोण तरी डेव्हलपमेंटान आमकां जागो हँड ओवर केला 1,500. आमचे कडेन जागोय आसा, आमचे कडेन आयच्या दिसा 13-14 कोटी आसा, पूण खंय हाडटा कित्याक जायना हो प्रश्न आसा. आमी थंय भाड्याचे खोलीन रावतात. पंचायत आतां 6 वर्सां जालीं. आज पर्यंत जवळ जवळ म्हयन्याक 70,000 जर कॅल्क्युलेट केले 34 ते 35 कोटी आमी फारीक केल्या. लोकांचे पयशे कित्याक दिवपाक जाय. आमी म्हणटा मॅनेजमेंट, गार्बेज मॅनेजमेंट, अशे खुबशे इश्यू हांव 2च हायलायट करता. खुबशे इश्यू आसा जेणे करून हे लेडीज आनी बाकीचे पंच मेंबर हैराण जाल्ले आसा. हेंकां दोगांकय जे पळय एक्टिंग सरपंच जावन चलयताले तेंचेर तेणी अविश्वास दाखयला. बाकीचे आमकां कोणाचेर येना, ते फक्त पंचायत मिनिस्टराचें नांव सांगतात आनी आपल्याक जाय तें करतात. आमची गार्बेज मिसमॅनेजमेंट चल्लेलें आहा. अरे फाटले 6 वर्सां, आमी आतां 4 वर्सां जालीं ह्या टर्माक, पूण 6 वर्सां टेंडर जायना. फक्त आमचे कितें मास्टर रोलाचेर म्हयन्याक 15-20 लाख काडटात कचऱ्याक. मास्टर रोलाचेर कायदो आसा फक्त 5,000चे वयर 4,999 लास्ट. 5,000 गेलो जाल्यार अप्रुवलाक वचपाक. विदाउट अप्रुवल हांगा मास्टर रोलाचेर कोट्याचे कोटी पयशे काडून ह्या 4 वर्सांक काबार केले. पूण कचरो आसा तो थंयच आसा. आनी इश्यू आसा तो पळय, आनी इश्यू आसा तो आमचो हेजो पंचायतीचो, खंयचे हितून न्यू पंचायत. आमकां पंचायत घर थंय शिफ्ट करपाक नाका आशिल्लें. हें पंचायत घर अजुनूय आसा, जशें तुमी पळयत अजुनूय आसा. आनी हांगा पोस्ट ऑफिस चलतालें, आतां हालींच शिफ्ट जालें. हें मोडटलें म्हणून आमी 34 लाख हें केल्यात. पूण सांगपाची गजाल इतलीच, हेंचेर आमी दोगांचेरय कॉन्फिडन्स ना म्हणून ही कुशीन चल्लेली आसात. दोगूय गिरीश पिल्ले आनी ते डेरेक वालीस, कित्याक ते आपल्या जाय तें करताले म्हणून आमी कुशीन चल्लेले आसा. आनी आमी सरकाराक सांगता आमी सरकारा बरोबर आसा. ही सगळी पयलीं सरकारा बरोबर आशिल्ली आनी तुळशीदास नायक तर सदांच सरकारा बरोबर आसतलो. आनीक हेजे फुडें जे पळय कितें कामां जातलीं, मोविन गुदिनो आसूं, पंचायत मिनिस्टर आसूं जावं सरकार आसूं, आमी तेजे बरोबर घेवन
तो प्रो डेव्हलपमेंट मनीस आसा, ताका डेव्हलपमेंट जाय आनी बेगिनाचे बेगीन हेका फावंडेशन स्टोन ताणें घातलेलो आसता. आमी प्लेंथ वयर काडून जी फायल खंय आसा ती पळोवन हे डेव्हलपमेंट आमी बेगिनाचे बेगीन 1 वर्सा भितर ही पंचायतीन आमी बांदून बसपाक सोदतात. इतलेंच आमी सांगतात. आनी ही पंचायत जी पळय आसा, आमी आज 6 जाण ना, आमचे कडेन आनीकय मेंबर आसात, ते आमचे बरोबर येतले. आज ते कांय कारणां खातीर येवना, ते येतले. आनी आमी अशें धरतात की बेगिनाचे बेगीन आमकां नोटीस येवन इलेक्शनाचे पंचायत मिनिस्टर आमचो करतलो. नाजाल्यार हे पळय सदांच दोगूय सांगता न्हू, गिरीश पिल्ले आनी डेरेक वालेस, की पंचायत मिनिस्टर करता, पंचायत मिनिस्टर करिना म्हणून आमकां खबर आहा. पूण जर तर आतां कितेंय प्रेशर हाडून तेणें जर नोटीस काडपाक डिले केली जाल्यार आमी समजपाचें की हितून ते सांगता तें सारकें आसा, पंचायत मिनिस्टर आसतलो. पूण हांव मागतां पंचायत मिनिस्टरा कडेन, खबर आमी तुजे बरोबर आसतले, आमी तुजेच मनीस, बरोबर सगळे मेळून काम करी, आमी तुज्या हातान हात घालून काम करपाक सोदता. आमकां बेगीन नोटीस काड आनी मागीर कितें तें आमी डिसिजन घेवया. आनी फुडें पळय पंचायत हें मिस मॅनेजमेंट जाल्लें आहा तें बरे भशेन चलोवया. The voice for Coin.